प्रयागराजात महाकुंभ मेळावा उत्सव वडा उमेदीन चालू असा। करोडांनी भाविकांनी या महाकुंभ मेळाव्यात वाटो घेतलो। जायत्यो आडमेळी येवन लेगीत भाविकांच्या उमेदीक कमी जाली ना। गोंयकारांनी लेगीत ह्या महाकुंभ मेळाव्यात वाटो घेतलो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज कुंभ मेळावो जो आसा वो यूपी हांगा प्रयागराज हांगा सद्याक कुंभ मेळावो जो आसा वो भरले कडेन आसा आनी जायते विंगड विंगड इवन भायले देशांतल्यान सुद्दां लोक जे आसात ह्या प्रयागराज जे आसा ह्या कुंभ मेळाव्याक गेले कडेन आसात आनी देवाचें दर्शन घेतले कडेन आसा, देवाचें स्नान केले कडेन आसा। अशेंच करून मडगांवचे दोग जाण जे भुरगे आसात यंग भुरगे जे सागर आनी संतोष म्हणटा ह्या प्रयागराज जे आसा या कुंभ मेळाव्याक गेले कडेन आसात। कालो के काल महाकाल, जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल, जय त्यांची मना एक आसले की आमी प्रयागराजाचे गाडयेन वतले आनी ते स्वताची गाडी घेवन ह्या दोगांय सागर आनी संतोष म्हणटा गेले कडेन आसात। आनीक पयलीं वतना ते श्रीपाद वल्लभ जे वारी आसा ही वारी केली आनी थंय साकून ते प्रयागराज हांगा कुंभ मेळाव्याक गेले, थंय स्नान केले आनी अरेंजमेंट तेणी सांगले कडेन आसा की अरेंजमेंट हो बरो आसा आनीक कसलेच कोणाक त्रास ना। जेवणाचे स्नान करपाचे त्याच बरोबर थंय रावपाची ही फॅसिलिटी सगळी थंय आसा म्हणटकीर कोणाक भिवपाची गरज ना ही तेणी सांगले कडेन आसा। आधुनिक अलाहाबादातले प्रयाग हे हिंदू लोकां खातीर सगळ्यात महत्वाचे तीर्थस्थळ मानतात। परंपरेन न्हयांचे संगम पवित्र थळ मानतात। संगमाचे महत्व सगळ्यात पवित्र आसता कारण हांगा पवित्र गंगा, यमुना आणि पौराणिक सरस्वती एकठांय येतात। भक्तांक मोक्ष मेळपाची सुवात अशें मानपी करोडांनी भाविकांनी महाकुंभ मेळाव्यात आपलो मोलाचो वाटो घेतलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।